त्या लोकांनी येऊन आमचे घर मोडले सगळे, उजो लायले, वाशी असले सामान सगळे मोडून उडवले. म्हणजे आम्ही थंय रावतली अशी, जे आमचे थंय वाडी जातली, लोक चड जातलो, मागीर शिक्षणान कितें जातलें अशें ते तेंच्यांनी कितें चिंतलें तें काय आमकां खबर ना. वर्स 2016 गोंयचो निरंकाल. एक असो गांव जंय वशिल्लो अव्यक्त मुनेळ. मात अकस्मात एक दीस सगळेच जाले भयभीत. कातकरी समाजाची एक माणकुली वस्ती आदी सावनूच हेर समाजा कडल्यान पयसाविल्ली, आतां सामकीच हुमटून उडयल्ली. घरां मोडली, मनां तुटली आनी हिसकावन घेतले तांचें अस्तित्व, तांचें आसणें. पूण मरून वचुना तो धीर, तें धाडस, ते बळगे. वेळ गेलो, दीस गेले, पूण काणी अजून सोंपूना. आयज हावेस परतो जागो जाला. ल्हव ल्हव पावलांनी शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान, आपलेपणाच्या उबेंतल्यान. नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक द वॉयस फॉर गोंयच्या नव्या व्हिडिओत माई मोगाचो येवकार. आमी म्हणटात गोंय विकसीत जाला, भारत विकसीत जाला, पूण गोंयच्या कांय भागांनी आजुनूय समाजा कडल्यान, शिक्षणा कडल्यान वा नोकरे कडल्यान वंचीत असे कांय समाज आसात. तांचे मेरेन आमी पावयनात वा आमचे विचारूय थंय पावनात. आमकां दिसता सगळे विकसीत जाला आनी आमी फुडें पावल्यात. आयज आमी आयल्यात संविधान केंद्राच्या कातकरी समाजा खातीर एक अरेंज केल्ल्या कॅम्पान आनी ह्या कॅम्पान संविधान केंद्र आसा ते वावुरता कातकरी समाजाची भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर, तांच्या वेगवेगळ्या तांकां ग्रो करपा खातीर, तेंचे हायजीन कशें मेंटेन करप हाचेरूय ते प्रयत्न करतात. आनी हो समर कॅम्प खासा कातकरी समाजाच्या भुरग्यां खातीर आसा. ह्यात आमी आयच्या व्हिडिओंतल्यान तुमकां ह्या कॅम्पा विशीं जाणून घेतली, तशेंच तुमकां दाखयतली आमी कातकरी समाज कशे तरेन तांचे कश्ट आसात, तांचे मुखार आव्हानां कितें आसात. ह्यात तर पळोवया हो कॅम्प आनी तांचे प्रस्न. आयज आमी पावल्यात सांकळेच्या कुडण्या गांवांत, संविधान केंद्राच्या खाशेल्या कॅम्पांत. हो फक्त सादो कॅम्प न्हय, तर ही एक नवी सुरवात. ह्या सुवातेर घडटा नवी शिकवण, शिक्षणाची, नितळसाणीची, समाजात मानान जगपाची. कातकरी हे कम्युनिटी गोंयान अशी आसा, हेच खरें तर कोणाक सांगल्यार खरें दिसना की गोंय सारकेल्या प्रदेशान असे लोक आसात अशें म्हणून. पूण जेन्ना तुका खबरूच आसा 2016 तेंचेर हल्लो जालो आनी मागीर ती लायमलायटान येयली तेन्ना आमी बीन काम केलें तेंच्या बरोबर. आमचे कार्यकर्ते वयताले. कितें दिवप कितें ना ह्यो गोश्टी गरजेच्यो वस्तू दिवप, गरजेच्योच वस्तू दिवप, जितले जाय तितलेच दिता. बाकी सगळो इन्वेस्टमेंट आमी तेंच्या स्टेशनरीन, तेंच्या अशें खाणानूय करता, सप्लिमेंटरी फूड दिता. कित्याक खुबशीं भुरग्यांची HB कमी आसा, खुबश्या भुरगीं माल नरिश्ट आसात आनी ती पळयल्यारूय आतां तुका कळटली अशें झिपरे केंस आसता आनी बारीकशी दिसता, किती अंडर नरिश्ट आसात. सो थोडे सप्लिमेंटरी फूड दिवपाचोय बीन प्रयत्न करता. पुणून कितें अशा माध्यमांतल्यान कॅम्पाक येयले जाल्यार हें मेळटलें अशें. आनी कॅम्प घेवपाचो बीन रेजिडेन्शियल कॅम्प घेवपाचें कारण हेंच की सकाळ पासून सांज पर्यंत भुरगीं आमचे कडेन उरलीं काय उठ्ठकी ब्रश करपा जाय, केंस उगोवपा जाय, न्हावपा जाय, वेवस्थीत रावपा जाय. त्याच्या उपरांत आपूण बसपा जाय, आयकपाक जाय, मागीर जेवपाक जाय, जेयताना हात धुवपाक जाय, टॉयलेटाक वयच्या पयलीं गेल्या उपरांत हात धुवपाक जाय. ह्या सगळ्यो गोश्टी आमकां हांगासर तांकां इम्प्लिमेंट करून घेवपाक मेळटात. म्हणजे हायजीनूय तशें हायजीन जाता, संवय म्हणजे ते एक संवय 8 दीस केल्या उपरांत त्या संवयेचो भाग संस्कारान जावचो अशी आमची अपेक्षा. संविधान केंद्रा खातीर हो फक्त एक प्रोजेक्ट न्हय, तांचे खातीर ही एक जबाबदारी. मागशिल्ल्यांक समाजा फुड्यान हाडपाची, मानान, सन्मानान. आता आमच्या बरोबर आसात दशरथ बाब. तुका नमस्कार. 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 हय, तुम्ही या संविधान केंद्राचे प्रोजेक्ट मॅनेजर. कशें कितें चल्लां आनी कॅम्पाच्या विशीं आमकां तुमी सांगतले आयज?
कॅम्प आमी हांगासर एक 7 दीस कॅम्प सुरू जाला, काल सुरू जाला आनी आयजो दुसरो दीस आसा कॅम्पाचो. हे कातकरी भुरगीं जाका गोंयांत आमी ताका वानरमारे अशें म्हणटा, वानरमारे समाजान सगळ्यान डिप्राय समाज आसा गोंयांत, त्या समाजाची भुरगीं आसा, निरांकालची आसा आनी पेडण्याची आसा, अशी मेळून म्हणजे दोन कडेन आमकां हे समाज मेळटात गोंयांत. दोन कडेन समाज आसा. पेडण्या थोडे कमी लोक आसा, निरांकाल चड लोक आसा, ती भुरगीं हांगासर कॅम्पाक गेल्ली आसा. आनी ह्या दोनी कडल्या भुरग्यांचो मेळून हो कॅम्प 7 दीस कॅम्प हांगासर पुण्णे हांगासर गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल थंय आयोजीत केल्लो आसा. संविधान केंद्रान दाखयता वेगवेगळ्यो एक्टिविटी चलता. ओके, आतां हे कितें हांगा कितें चल्लां? हांगाच आयची एक्टिविटी आसा, सेशन आसा भुरग्यां खातीर बेजीक ड्रॉइंगाचेर चालू आसता. बेजीक ड्रॉइंग जशें की ही सगळीं भुरगीं आदिवासी भुरगीं आनी तांकां चड तशें ज्ञान आसना आनी बेजिकान शिकोवपाची गरज आसा. म्हणजे जशें वाचपाक बरोवपाक शिकोवपाक जाय तशेंच तांकां बेजीक सगळें ड्रॉइंगीच्यो सुद्दां बेजीक गजाली शिकोवपाक जाय. आनी आयचो सेशन आमी असो प्लॅन केला, त्या भुरग्यांक बेजीक समजतले ड्रॉइंग काडटाना बेजीक टॅक्निक्स कितें आसा ते शिकोवपाक खातीर आयचो सेशन आसा. आनी हांगा तांकां सगळ्यांक आतां व्हॉलंटियर्स आसा ते तुमचे शिकयता. व्हॉलंटियर्स थोडे आसा आनी थोडे रिसोर्स पर्सन आसा, तेजा माजीक म्हणून रिसोर्स पर्सन आसा, ते तांकां सगळे गायड करता. परत सेशना बदलली का वेगळे व्हॉलंटियर्स अप डावन वेगळे बदलत आसता. थोडे कॉमन व्हॉलंटियर्स ह्या 7 दिसांक तुमी तांकां वेगवेगळे शिक्षण आसा ते दितात हांगा. वेगवेगळ्या प्रकारचे एज्युकेशन मोटिवेशन तांकां मेळपाक जाय, हो एक गोल आसा. त्याच्या बरोबर तांकां स्कील डेव्हलपमेंट जावपाची, ड्रॉइंग येत आसतली किंवा मागीर क्राफ्ट करपाचे आसतले आनी किंवा फ्लावरींग करपाचे आसतले किंवा म्युझिक आसतले किंवा म्हणजे एज्युकेशना बाबतींत कॉम्प्युटर लर्निंग टिचींग सुद्दां आमी म्हाका सगळो सेटअप केल्लो आसा. कंप्युटराचो सेटअप तो दिसतलो, ते आमी तांकां शिकयतले त्या जाग्याचेर. थंय शिकयले कंप्युटरचे शिकयतले, तो एक सेटअप आसा तसो. तशेंच बाकीचे थोडे गेम्स आसा ज्यो तांकां तेंच्यांनी केन्ना खेळोंक ना, तांकां खबर आसतली पूण ताका ते गायडन्स जाय पडटा. म्हणजे सिंपल गेम आमी आमच्या भुरग्यापणांत खेळटाले, ते चोर पुलिसाची गेम. पूण चोर तो सुद्दां खेळ तुमी शिकयता तो सुद्दां खेळ खेळटले, तातूंतल्यान लर्निंग जाता, आमकां कळना इनडायरेक्टली. म्हणजे तुम्ही विचार क्रिटिकल थिंकींग विचार करपाक शकता, क्रिएटिविटी विचार करपाक शकता. म्हणजे सिंपल गेम बारीक 4-5 भुरग्यांचो स्मॉल ग्रुप आसा, ग्रुप आमी केल्ले आसा. त्या ग्रुपाक एक मेंटर आसता, तो एक व्हॉलंटियर कोण मेंटर आसता. तो मेंटर तांकां ती गेम शिकयतलो. खंयचो एक कॅम्प आसा वा खंयचें जें काम करतात ते एका हातीन वा एका मनशाच्यान जातलें अशें ना, ताका खुबशीं मनशां लागतात आनी ती बीन आपखुशेन वावुरपी मनशां आसतात खूब जाण. आनी अशेंच एक आप वावुरपी एक व्हॉलंटियर ह्या रेजिडेन्शियल कॅम्पात वावुरपी साईशाबाई आमचे बरोबर आसा. नमस्कार साईशाबाई, तुका येस कशें दिसता तुका ह्या समाजा खातीर वावुरतना? खऱ्यांनीच खूप उमेदीची गजाल ही जेन्ना हांगासर हेंच्या भुरग्यां बरोबर काम करता. अशें ना की आमी व्हॉलंटियर एज अ व्हॉलंटियर म्हूण हांगा वावुरता. जशें आमी तांकां कितें सांगता तेंच्या कडसून बी बरे तरेन आमकां शिकपाक मेळटा. आनी अशे खुबशे क्वॉलिटी आसा जे आमच्या कडेन आसा बट तेंच्या कडेन बी इतलें आसा की ते आमी तेंच्या कडसून घेवंक शकता. आनी खूब बरें दिसता एज अ व्हॉलंटियर म्हूण हांव हांगा आसा आनी बरें तेंच्या वांगडा कनेक्शन जाता आनी बरी बॉन्डिंग सुद्दां बरी जाता. सो खूब बरें दिसता. आमी आतां म्हणटात पळय आमचो समाज आसा वा कातकरी समाज सोडून आमी वा ट्रायबल समाज सोडून आमी ट्रायबल समाजाक सदांच सकयल अशें पळयतात. वा आमी आतां ऑडियन्सांतली आसतली ती थोडी जाण अग्री करची ना की त्या समाजा खातीर वावुरप काय ना, वा खुबशे प्रश्न येतले की तेंचे कडेन लागीं सुद्दां रावप. तेन्ना तूं तांकां कितें मॅसेज दितलें? खरें सांगचें म्हणल्यार आमी केन्ना तशें पळोवंक जायना ती बाबा अशी आमी अशी. आमी एक सगळीं मनशां आनी जशी ती भुरगीं तशी आमी भुरगीं. सादी पेन्सिल हातात धरप ते आपले दांत घासप मेरेन सान पावल. पूण व्हडल्या बदलाची ही एक नवी सुरवात, उदय नव्या अध्यायाचो. तुमी इतली दीस हांगा आसा न्ही, कशें दिसता? बरें दिसता. बरें दिसता? तुमी स्कुलान बीन वयता? स्कुलाक वयता? स्कुलान कितें कितें शिकयता तुमकां? मराठी इंग्लीश असं शिकयतात. खेळ असं शिकयता, थ्रोबॉल. आतां कितलेक आसा तूं? कितलेक आसा? स्टँडर्ड 9th असं आता 10th वयतलें. आतां तूं 10th वयतलें? ओके. आनी तूं रेवबा? 5वेक आसा काय 5वेक वयतलो? 5वेक आसा तूं सद्या. आनी मागीर तूं कितलेक शिकता?
चवथी. शिकपाक आवडटा तुमका? हय. खंयचो सब्जेक्ट आवडटा? मराठी मराठी आवडटा. कितें आवडटा मराठीन? शुद्ध लेखन लिवपाक. शुद्ध लेखन लिवपाक पाहिजे. आणि स्कुलान वयतना कितें कितें मजा करतात तुमी? कितले पयस आसा स्कूल? काय लागीं आसा? लागे आसा. लागीं आसा. खंयच्या स्कुलान शिकतात तुमी सगळीं जाणां? आमी विकासान पेडणेचे आमी. पेडणेची. आणि तू बाबा खंयच्या स्कुलान शिकता? शिगमेवर निरंकालचो. न्हू हेजो कितें ते शिगमेवर निरंकालन रे. गणनाथ स्कुलान. म्हणल्यार तुका कोण जावंक जाय तुमकां? म्हाका टिचर. टीचर जावंक जाय? हय. हो. भुरग्यांक शिकोवपाक आवडटले? हो. भुरग्यांक खंयचो विशय शिकयतले? मराठी. मराठी. ओके. तुका कितें जावंक आवडटले शाण्या? पोलीस. पोलीस जावंक जाय. पोलीस जावन कोणाक चोराक धरतलो सामको? हय. पोलिसांक पळयला बी? बरें दिसता रे युनिफॉर्मान? तो युनिफॉर्म बीन घालपाक जाय तुका? आनी कितें करपाक जाय? कितें करतलो पोलिसांक? पोलिसां लागून चोरी कोणाची चोरी करता तांकां मारतलो. तुका मारतलो. मागीर तुका कोण जावंक जाय? म्हणल्यार तूं टिचर. आयज स्वताच स्वताची वाट लावन शिक्षणाक पयस शेवटून ह्या पिळगेन व्यसनाक वेंगायला आनी हीच खंत तांकां खाता, तांच्या सपनांक आडमेळे हाडटा. आनी सुद्दां हे सराक सांगून खूब म्हाजी भुरगीं एका म्हापशें हॉस्टेलान घातलेली शिकतली म्हणून शिकतली म्हटल्यार ते भुरग्यांनी शिक्षण सोडलें आनी लग्न जालें चेडूं. मागीर दुसऱ्याक घातलें तेणी सोडलें, तो पिवपा लागलो. भुरगो. हय. अशी ती कितले चिंत्ताले आमी ती तरी शिकतली म्हणून ती भुरगीं सगळीं शिकना. सगळें शिक्षण हय तें कितें शिकपा जाय, आमी अशीच शिकल्यार बरी, आमी अशीच रावल्यार बरी, अशी भुरगीं चिंत्ता. शिकचें अशें दिसना तांकां. तांकां शिकचें अशें दिसना, फुडें आमी वयतले अशें दिसना. तेंचें मन वेगळें आनी शिक्षण वेगळें अशें दिसता. कितें करपाक जाय तांकां? तेंच कितें करपा जाय. हांव मागतालें कोणी तरी तांकां येवन भंय दाखयचो. म्हणजे अशी तुमी सोरो पिता हे बाबतीन कोणी तरी येवन तांकां भंय दाखोवन मातशें फुडें तांकां घेवचें अशें दिसता. म्हणजे आमी खूब तांकां ट्राय केलो शिकयपाक. हय बाबा सोरो सोडा, तुमी शिका, तुमचे जिवान तुमी फुडें आमी जर मेली दुयेंसान कितें जावन तरी मेली तरी तुमचें भुरगीं तुमी तरी बरी उरा म्हणून ती कांयच आयकून घेयना. आतां तुजी भुरगीं हांगा आसा शिकपाक आसा? ना. तुजी व्हडली भुरगीं? हय म्हाजी ओडल्या ती म्हाजीच भुरगीं पिता, ताकाच लागून हांव सांगता कोणी तरी येवन तांकां भंय दाखयचो अशें. हां. आतां खंय आसात? आतां निरंकाल आसा घरा. निरंकाल आसा, घरान आसा. खूब ताका ट्राय केलो सोड हेची भंय दाखयली त्याची भंय दाखयली पूण तो सोडाच न्ही. कितले वर्साचो आसा तुजो? तो 20 वर्साचा. 20 वर्साचो. हय. आनी कितें काम बीन करता? काम करता तितलो सोरो पिता. ताका एकटें चेडूं आसा, लग्न जालां, ताका एकटें चेडूं आसा पूण तो सोरो सोडपाकूच शेकना. खूब ट्राय केलो सोड म्हणून सोडात न्ही. येता काम करता पिता रावता म्हणजे तेंचे जिवान फुडें कशें रावतले दुयेंस 20 आतां. वर्साचेर आतां तो पिता. हय. आनी ताका लग्न जालां तो? लगीन जालें, भुरगें आसा. आमचे तोच न्हू खूब अशे भुरगे पितात. खूब भुरगीं पितात. हय. ते बारीक भुरगे अर्द्यांनी भंय दाखयलो म्हणून अर्द्यांनी सोडलें. जेंकां भंय ना ती सोडात न्ही. बडयलें तरी सोडात न्ही. पिवन संवसाराची वाट लागता. तशीच पिवन संवसाराची वाट न्हू, संवसाराची वाट लागल्या बायलेंक बडयता, भुरग्यांक सारकें खाणिना. आमी काम करता तितलो सोरो पिवन येवचें, घरा येवन बायलेक सांगपाचें म्हाका वाट कितें वाडटली. शिकलेले जाल्यार? हय तें सांगता. शिकलेलें जाल्यार तरी फुडें कितें करतलें आसलें. तरी फुडें शिकल्यार तें तरी फुडें कितें करतलें आसलें. तेणी सोडलें आनी तेणी लग्न जालें.
चेडवांनी शिकपाक जाय अशें दिसता हय चेडवांनी शिकपा जाय असलें दिसता पूण चेडे शिकल्यार बरें पूण चेडे पिता तितून वाट लागता न्हू चेडू तरी शिकल्यार फुडें भुरग्यांक बालांक तरी पळयता आसलें न्ही तुमचे हेतून कितें आमी शिकतली फुडें करतली अशें तुमचें मन पूण आमचे भुरग्यांचें तशें मन कांयच ना व्यसनांतल्यान आनीक एक गजालीक फुट्टा फाटो कळनासतना हळूच आनी तो म्हणल्यार दुयेंसांचो TB कॅन्सर आनी कितल्याशाच दुयेंसांनी कातकरी समाजांतल्या लोकांक सोंपयलो आनी अजून ताचेर लागचो आसा पूर्णविराम तांचेच कडल्यान दुयेंसां कित्याक जाता अशें दिसता तुमकां खावपाक सारकें मेळना दुयेंसां जाता म्हटल्यार आमचें तें खावड सारकें ना तर आमी कितें नुस्तें कितें मटण तर आमी डायरेक्ट रानान कितें गेल्यार कितें मारता कटांदर जावं कितें जावं मारता तें मटण खाता नुस्तें इतलेंच खाता दोनूच खाता भाजी ना कांयच ना पावसान सुद्दां खूब भाजी पूण आमची आवय बापाय न्हू तें हें खावपा जाय शिकूना न्हू ती गेली लाकडां मोडली बाजारान वचून लाकडां विकली 1 किलो तांदूळ नुस्तें हाडलें रांदलें खालें मागीर हितूरलें आमकां कितें खबर आहा खंयची भाजी खावपाक खंयची तुमचें कितें तुमचें लोक येता ते सांगता ही भाजी खावपा जाय ती भाजी खावपा जाय डायरेक्ट हे वयन भाजी खाल्यार आमकां कशी लागतली ती पयलींचे आमचे हितून दुयेंसां आसतना तें आतां भायर सरता न्हू आतां ही भाजी पालो खाता तितलें तें कटींग जावन भायर सरता अशें जाता तें म्हणजे पयलीं मासूय बीन खाताले तितूनय दुयेंसां आसतली पयलींचे न्हू दुयेंस भाजी पालो ना न्हू रगत कमी जाता आनी कितें दुयेंस अशें जावन जावन तें कितें आसता तें आतां भायर सरता न्हू तशीच खूब जाणां तुमच्या हय आमचे खूब जाणांक जाल्ले आसा आनी खूब जाणां मेल्ले आसा हे दुयेंसांकूच हे दुयेंसाकूच लागून कातकरी समाजाक एक न्हय साबार आव्हानांनी रेवाडला शिक्षण खूब मागीरचें पयलो प्रस्न आसा तो पोटाचो आनी एक दीस कसो वतलो हाचो खंयचोय मनीस आसा तो सदां धडपडटा तो आपल्या पोटा खातीर हय ह्या समाजाचे पोटाचे प्रश्न कितें आसात ते आतां भुरगीं हें आसात ती प्रायमरी आनी 5वी 6वी आसा हरशीं हे भुरगे 6वी 7वी जाले काय शाळा सोडटात तेचें कारण कितें तेंच्या बस्तीरूच लोक येतात तांकां आपोवपाक एक भुरगो एक 6वी चड शिकपी भुरगो सुद्दां दिसाक 40 माडांचेर चडपाक शकता 40 माडांचेर चडोवन जर तेणें नाल्ल पाडले जाल्यार तो तिनसाणां घरा येताना कितले पयशे घेवन येतलो सो तुमच्या शाळेन वचून कितें मेळटा दिसभर काम केल्यार आपल्याक कितले पयशे मेळटा हे लॉंग टर्म जे अचिवमेंट आसा शिक्षणा बाबतींचे ते तेंच्या लक्षान येयना आनी हे पयशे आसात तेंच्या कडेन ना न्हू म्हणजे दिसावड्याच्या कामाक वयतात ते फक्त ते शारिरीक दृश्ट्या बरे आसपाक जाय मागीर ते कामाक वयता जोडटात पूण जोडून हाडले सांजचे आतां कोणी एक दादलो तेंचो जोडून हाडले 1000 रुपया जाल्यार तो 500 रुपयाचो सोरो येतलो 400 रुपयाचें नुस्तें घेतलो आनी आज जाल्यार घरा येवन न्हिदतलो म्हणजे दुसऱ्या दिसा परत यरे दिसा बर पडटा कशी खबर ती म्हणजे पयशे आसा पूण ते कशें मोडप कशें सेव करप तेजें म्हत्व कितें हें तशें आजून ते संस्कार जावंक ना म्हणजे बचतीचें हें खबर ना आजून तरी आतां आमी कांय बचत गट सुरू केला एक तितूरसून बायलां थोडे आपली आपली बचत 100 रुपया कितें आसा ते भितर घालता आनी मागीर आमी ती फोडटा आनी सगळ्यांक दिता अशी दुख्खां तुमकां सांगता म्हणजे आमकां अजाप दिसतालें एका इन्सिडंट तुमकां सांगता हांव अनुभव म्हणजे हांव कंटिन्यूस त्या बस्तीर वयता आनी ताच्या लोकां आसता म्हणून ते दुख्ख आमी एखाद्या मनशाक आमी कितें करता सांगता कोणाक न्हू बरो नाल्यार दोतोरा कडेन चल म्हणटा गोंयांत सगळी फॅसिलिटी सगळें आसा न्हू बरो ना डॉक्टरा कडेन वच ही आतां कशें आतां डॉक्टरा कडेन वयता डॉक्टरा कडेन वचून खंय वचपाक जाय आतां एकटी एक अशी केस जाल्ली तिका ती प्रेग्नंट आसली 3-4 म्हयन्याची प्रेग्नंट आसली आनी ती तिका डॉक्टरा कडेन गेली ती आनी ती कशी करून ती गायनोकॉलॉजिस्टा कडेन पावली गायनोकॉलॉजिस्टान तिका चॅक केली आनी तिका सोनोग्राफी म्हणजे करपाक बरोवन दिली आनी सोनोग्राफी सांगता म्हणजे 16 नंबराचेर चल अशें म्हणटा ती चीट घेवन ती कांय कळकत ना आनी ती घरा येयली आनी घरा येयल्या उपरांत मागीर केन्ना पयलें हांव मागीर 2 दिसांनी गेल्या उपरांत पेपर चॅक केलो म्हणल्यार दाखय पेपर जो कितें आसा आनी म्हटलें हे तुवें केलें काय म्हटलें म्हाका नोटिंगार कळ्ळें न्हू ती कितें करपाचें काय खबर म्हणजे ताका खबरच ना सोनोग्राफी करपाक जाय ती घरा तशी दिली मागीर तिका धाडलें हांवें दुसरे फावटी वेगळी गजाल पूण अशी ही दुख्खां
बारीक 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 तांकां बेजीक गजाली सद्या बा- पावूंक ना तेंचे कडेन. कांयच पावना म्हणजे खबर ना. म्हणजे उलोवपाचो जो तेंचो भंय आसलो, तांकां फोबिया आसा त्या कम्युनिटी, कित्याक ती जंगलासून म्हणजे मेन स्ट्रीमीत येता लोक न्ही ते बाकी कडेन कशें उलोवपाक जाय, हॉस्पिटलाक गेल्यार कशें उलोवपाक जाय, कोणाक विचारपाक जाय, कितें करपाक जाय, म्हणजे तांकां दोतोरा कडेन वचोन उलोवपाक जाय म्हणून ते दोतोरा म्हणजे हे सगळें करचें पडटलें म्हणून दोतोरा कडेन वचना. म्हणजे अजून पर्यंत ही कम्युनिटी पब्लीक सेक्टरांत वचत नासली, ती प्रायवेट कोण तरी डॉक्टराक हे वयताली किंवा डॉक्टर वचपच ना. पण आता आमी ते इंटरव्हेन्शन केल्या उपरांत ते लोक आतां पब्लीक सेक्टर म्हणजे आयडीत वयतली किंवा जीएमसीत वयतली. त्या वेळार आमी हेल्प करपाक सुरवात केली. जीएमसीत गेल्यार खंय वचपाक जाय, हय. कोणाक मेळपाक जाय, किंवा आयडीत फोंडा गेल्यार मागीर खंय दाखोवपाक जाय, हे सगळें तांकां लर्निंग शिकयलें आनी तेतून तांकां इनिशियल तांकां हेल्प केलो. हांगा वचा वांगडा गेले हे केलें. पूण मागीर तांकां तुमी स्वता वचपाक जाय अशा प्रकारचे अशी दुख्खां. जांचे खातीर फक्त जगप हेंच एक मोठें आव्हान आशिल्लें, त्या आवय बापाय खातीर एक मौन सपन हें की तांच्या भुरग्यांक आपलें जिणें न्हय, समाजांत एक मानाचें जगणें मेळचें. फर्स्ट जनरेशन न्ही, म्हणजे तुमची मम्मा पप्पा बी शिकल्या ना, शिकूंक ना, मम्मा पप्पा बी शिकूंक ना, तुमी शिकतात पयले फावट न्ही. कशें दिसता तांकां, कशें दिसता मम्मा पप्पाक, कितें सांगतात ती तुमकां? तुम्ही शिका आणि पुढे व्हडले जा म्हणून सांगतात. मग आपूण घरा बरे सापडतील म्हणून सांगतात. तुम्ही शिका म्हणून मग पुढे नोकरी अशी सापडतील म्हणून सांगतात. हां, म्हणजे शिक्षण घेऊन मागीर नोकरी मेळटली म्हणून सांगतात. हा मग घरा भेटतली आणि मग व्हडले घरान रावतले आपण पण असं म्हणतो. हां, सध्या तुमची घरा बीन कशी आसात? कापड टाकती वरती, पहिली लाकडाची बांधतात आणि मग कापड टाकतात, त्याच्यावरती चुडता टाकतात. म्हणजे वारो बीन येतूच, पावस बीन पडटा तेन्ना कितें त्रास जाता? वलचण भितूर पाणी येतं घरान पाणी येता, मग वलचण पाडतात घराचे भोवते. कपडे लायला तेका बीन ना, असे जमनीर अशी वल्ज करतात अशी. म्हणजे उदक येता, पाणी येता. मग वॉल अशी करतात, मग भितून पाणी येणार. आमी बॉल अशी करता. कशें करता तुमी बॉल? असे खणून म्हणून म्हणजे ही झोपडी असा, ते झोपडीचे राऊंड अशी वॉल करतात, मग पाणी भितून येणार. मागीर पाणी येना भितर. ना. आणि वारो बीन मारता तेन्ना, वादळ बीन येता तेन्ना ते मग गच बांधतात न्हू ती. गज बांधतात. अं. आणि अशें केन्ना अशें बीन तुटून बीन पडला घर बीन? जुनी झाले का मग पडतात, खांबे जुनं झालं का मग पडतात. खांबे जुने आले की पडतात, मागीर दुसरे घालतात, खांबे दुसरे घालतात. आता नवीन बनतले. आता नवीन करतली. आणि आता मग आम्हाला बरं दिसता, शिकवलं हिसाब दिसता, पण आता भर काय खात्यात आता देवा खबर. पूण आमी आतां भुरग्यांकडे बी उलयली, तांकां व्हडले जावन पुलीस जावंक जाय म्हणून सांगलें, हो टिचर जावंक जाय म्हणून शिकपाक जाय तांकां. हो शिकपाक तेंचें जाय. मन येवपा जाय शिकपा लागून. आतां हांव पोलीस जालें, हांव टिचर जालें, हांव सिक्युरिटी जालें अशें हांवें तोंडान सांगलें म्हणून जायना न्हू. तेंचें मन साफ उरपा जाय न्हू. महाराष्ट्रांतल्यान गोंयांत पाविल्लो हो कातकरी समाज, 60 वर्सां आदलो तांचो इतिहास, मात आपल्या हक्का कडल्यान वंचीत. पूण तो मेळ्यार खूब कितें बदलूं येता, आनीक सुदार घडूं येता. ती कम्युनिटी फाटली खूब वर्सां हांगासर आसा, म्हणजे खूब दशकां आसा. जाल्यार तांकां तो स्टेटस कितें नॅशनली ते नोटिफाय जाल्ले आसा, ट्रायबल म्हणून, नॉमॅडीक ट्रायबल म्हणून नोटिफाय जाल्ले आसा. जाल्यार ते हांगाय तांकां तो अधिकार तांकां मेळपाक जाय. आनी हार्डली ते 200 लोक आसा गोंयांत, कोणाचे वयतले हे ना. तो तांकां स्टेटस मेळपाक जाय. तो स्टेटस मेळपाक तांकां थोडे आनीक तेंचे लायफ आसा ते थोडे बरें जातले. म्हणजे ते तेंचे रायट्स, वोट बँक आसा म्हणटात. वोट बँक्स आसा तांकां अरावंड 45-46 वोटर्स तेंचे आसा वोटर्स आसा. हय, पण सुधार जातलो जाल्यार तांकां हो स्टेटस मेळप गरजेचो आसतलो. सुदार जातल्यार स्टेटस तांकां मेळपाक जाय. स्टेटस मेळ्ळो जाल्यार तांकां आनी ताचो सुदार बरो जातलो. त्यांच्या मध्ये स्पोर्ट्समॅनशीप आसा, बऱ्या तरेन ते एथलीट्स आसात, बरे आर्चरीज, बरे म्हणजे बाण बरे चलयतात, ते बरे धांवपटू आसात. म्हणजे त्यांच्या भितरचो तो स्कील आसा पळय, तो आमच्या भुरग्यांनी शिकपाक जाय.
ताका लागून दोनी म्हणजे भुरगीं सांगता त्याच्या सुद्धा आपल्या बरोबरच्या लोकांकडल्यान चड शिकता, पळोवन शिकता. सो ते पियर ग्रुपा कडल्यान शिकचे म्हणून आमी वांगडा कॅम्प पयलीं घेताली. आतांय बी थोडी भुरगीं मागीर 2 दीस जॉयन जातली आमकां. आणि ती वांगडा मिळून अशी हय रावतली. म्हणजे ते शिक्षणा बरोबर ह्यो सगळ्यो गोष्टी येतात त्यो, म्हणजे चॅलेंजीस आसा पण आमी हळू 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 म्हणटात तशी फुडें वयता. आयज इतलें तरी आसा की जेन्ना आमी शिकोवप सुरू केल्लें तेन्ना फक्त 5 मिनटां भुरगीं एका जाग्यार बसताली, परत धांवताली. आज ती 2 वरां एकी कडेन बसतात. हें आमचें अचिवमेंट. इतलेंच म्हणजे त्याच्या फुडें ती शिकतली. इतलें आमकां आमी तितूर म्हणजे आमी तेंय बी आमी अचिवमेंट म्हणूनच पळयता. आयज निरंकाल 2016चो काळोख पयसावन आशेचें किरण घेवन आपल्या पांयार उबो रावता. ही तर फक्त सुरवात तांच्या हक्काची, पूण संघर्श आनी ध्यासा मदीं एक नवी काणी आयज विणटा. फक्त जगपाची न्हय तर एका व्हड बदलाची. The voice for Goy.